सगले तुझे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगल्या तुझ्या वायटा गुणाचे वखद दिता ओतम्या मोच्या काळसांता देवाचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी फाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपूत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासोत घेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमच्या पातकांक लागून आमचें जिवीत निर्फळ जालां आनी आमकां खास पावो म्हूण आमी ओळखून घेता. आमची दया कर आमकां फावो आसलोली खास वाटाय आनी तुज्या पुताच्या कश्टा मरना वरवीं आमचें क्रिस्ती जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी सुफळ जावं दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेत्रो मिडियानाचो पुर्वीत तांचे इंड मोइसेस राखतालो. जेत्रो मोइसेसाचो सासूपाय मोइसेसान आपलो इंड ओरणें आसले ताचे फुडें चोरूंक व्हेलो आनी होरेब त्या देवाच्या दोंगराशी तो पावलो. थंय ताका एक उज्याचे आकट्याच्या रुपान देवदूत दिश्टी पडलो. हो उजो एका जिलकुटाचो भायर सोदतालो. मोइसेसान तो देखलो. तें जिलकूट उज्यान पेटलोलें पूण उलपंताचो बसूंक जायनासलो. मोइसेसान म्हळें हें जिलकूट उलपना तें ओज्याक कसलें तें पळोवंक हांव येतलों. तें ओज्या पळोवंक मोइसेस लागीं सरलो. तो सर्वेस्परान देखलो आनी त्या जिलकुटानसून देवान ताका असो उलो केलो. मोइसेस मोइसेस. ताणें साप दिली ओ पळय हांव हांगा आसां. सर्वेस्परान म्हळें आनीक लागीं सरूं नाका. तुज्या पांयाच्यो भांडो काड कित्याक तूं आसाय ती स्वात पवित्र. सर्वेस्परान म्हळें तुज्या पुर्वजांचो देव हांव अब्रामाचो देव आयसेकाचो देव आनी जाकोबाचो देव. हें आयकून मोइसेसान आपलें तोंड धांपलें कित्याक देवाचेर नदर घालूंक ताका भिरांत दिसली. आनी सर्वेस्परान म्हळें इजिप्तान म्हजे परचेचें दोळदीरपण हांवें पळयलां. गुलामशायेक चलयतात तांच्या हातांतली मुक्त जावच्याक
तिणें म्हाका उलो मारला तो हांवें आयकला. वय तांच्या कुश्टां दोगांची म्हाका खबर आसा. तिका इजिप्तकारांच्या हातांतली सोडोवंक हांव आयला आनी त्या देसांतली भायर काडून दूद आनी मोव व्हांवता तसल्या एका सुकेस्त आनी विशाल देसान तिका हाडूंक हांवें येवचिलां. तेन्ना मोइसेसान देवाक म्हळें, म्हणटोच इस्रायेलाच्या पुता दुवाशी वचून हांवें तांकां सांगचें पडलें, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचे शीं धाडला. पूण ताचें नांव कितें काय म्हूण तीं विचारीत जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगूं? आनी देवान मोइसेसाक सांगलें, जो आसा तो हांव. मागीर आनीक सांगलें, इस्रायेलाच्या पुता दुवांक तुवें सांगूंक जाय तें हें, जो आसा आनी म्हाका तुमचे शीं धाडला. आनी देवान आनिकूय मोइसेसाक सांगलें, इस्रायेलाच्या पुता दुवांक तुवें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, अब्रामाचो देव, आयसेकाचो देव आनी जाकोबाचो देव आनी म्हाका तुमचे शीं धाडला. सदां सर्वदां हेंच म्हजें नांव, पिणकेचे पिणकेक ह्याच नांवान तुमी म्हाका उलो करतल्या. देवाचें उतर हें, सर्वेस्पोर सगलोच कोनवाळाय आनी माये मोग. ओतम्या मोच्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कर, सगल्या मोणान खालसाण आनी सोबतेन ताचे पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या मोच्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवाळाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे ओकमान बक्षितात, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतले निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवाळायेचो मुकूट घालता. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवाळाय आनी माये मोग. भाग्यवान पावलोन रोमकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, आमच्या पुर्वजांक कितें जालें तें तुमी जाणूच आसतलीं म्हाका जाय. ती सगळीं एका कुपाखाल आसली आनी तांणी दर्याक उतरलो. मोइसेसा सोबेत तांकां सगळ्यांक कुपान आनी उदकांत स्नान मेळ्ळें आनी सगळीं एकूच आत्मीक जेवण जेवलीं आनी एकूच आत्मीक पियेवण पियेलीं. आपणा फाटल्यान घेतल्या आत्मीक खोडपांतले ती पियेतालीं आनी हें खोडप म्हळ्यार क्रिस्त. तर आसता तांचे मदीं जायतीं जाणां देवाक मानलेलीं नान देखून तांची मोडी ओरण्यांत शिंपडली. वायट वस्तूंची तांणी आशा दवरली तशी आमी धरिना जावं हें सगळें आमचे देखी पासत घडलें. तांचे भितरल्यान थोड्यांनी केलें तशें तुमी गुणगुणये आनी बसून करनारान ताचो नाश केलो. हें सगळें शिटकावणी कशी तांकां घडलें आनी काळाच्या शेवटाक जियेतल्या आमकां शिकोवन दिवचे खातीर ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. म्हणटोच उबो आसा म्हूण समजता ताणें आपूण भूंय पडना जावंक चतराय दवरची. देवाचें उतर हें, जिवीत बदलात म्हणटा सर्वेस्पोर, सर्गीचें राज लागीं पावलां. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. थोड्या गालिलियाकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भितोरी लागले त्या बोलयांचे रोगोत एक केले. ते विशीं थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परती पाल दिवन ताणें म्हळें, अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगळ्या हेरांगेलेल्या केरां परस एक गालिलियाचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय. पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार
तुमी तशेंच मरतल्यात. सिलोवाचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरून गेलीं जेरुसलेमांत रावतल्या येरां सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय, पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें ही वोपार सांगली. कोणेकल्यान आपल्या दाकाच्या म्हळ्यान एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना तांणी मळो वसतल्याक म्हणलें, पळय आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटच हें कातरून उडय, बेश्टीच कित्याक सुवात आडायताय. पूण ताणें अशी जाप दिली, धन्या ताच्या मुंडाक आरेंग काडून ताका हांव सारें घालीसर हें वरस तें आसूं दी. घडयेक ताका फळ जाय ना तर मागीर कातर. देवाचें उतर हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमकां कळटा की देव सगळें पळयता. इजिप्तांत जाता त्या इस्रायेलाचे कोश्ट देव म्हणटा हांवें पळयल्या. आमचे कोश्ट देव पळयता आनी आमकां सोजमोता. दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता देव गरज तें आमकां दिता. हीं उतरां आमी वाचता. सगळीं एकूच आत्मीक जेवण जेवलीं आनी एकूच आत्मीक पिवण पियेलीं. गरज त्या वेळार देव आमकां पावता आनी गरज तें दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू पयले सुवातेर म्हणटा 2 फावटी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. जेजू आमकां मन बदलूंक जिवीत बदलूंक आपयता. आनी फुडें जेजू एक वोपार सांगता अंजिराच्या झाडाची. अंजिराचें झाड फळ दिनासलें देखून मळो वसतल्याक ताणें म्हळें, दांकाच्या मळो वसतल्याक ताणें म्हळें, हें झाड कित्याक सुवात आडायता, कातरून उडय. पूण मळो वसतल्यान दोनयाक सांगलें, ह्या वर्साक हांव ताका मुंडाक आले काडून सारी घालीसर राव मातसो हो, आनी मागीर फळ दिना जाल्यार तूं तें कातरून उडय. देव आमकां वेळ दिता, सोयेक दिता. हो एक प्राचीन काळा जावन आसा. सोयेक दिता, वेळ दिता. देवा सोबे परतून घेवंक. आमी देव इतलो बरो देखून आयज देवाक आर्गां दिवया. आमेन. सत मानता देवाक, सोदपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडविसां भोवलो. आंकवार मरयेक हांवें सोलमलो, पोंसपिराता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सोडपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देव आमच्या मागण्याक सदांच कान दिता. आमी कितें भोगता, आमकां कितें गरज आसा आनी कसले आमचे हावेस, हें सगळें आमच्या देवाक ठावें. असल्या थीर बावळटान आनी विस्वासान बरोवन कांय मागणी
वरवीं आमी देवाक उलो मारुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणें करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक वडिलांनी आपल्या जिविताचे चाली आनी मोनयारपणा वरवीं पवित्र सोबीन तोपता तसली फळां तांणी उत्पन्न करूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणें करता हांव तुका. दोरेका राजकी फुडाऱ्यांनी प्रमाणीकपणांची येवन प्रमाणीकपणाची फळां समाजान निर्माण करूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणें करता हांव तुका. पिडेन आसलेल्या आमच्या भावा भयणांनी मागण्या वरवीं आपले पिडेन जेजूचे बोलांनी पेकोवणी सोदूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणें करता हांव तुका. आमच्या तरणाट्यांनी बऱ्या आनी देखीवन जिविता वरवीं कुटुंबान समाजान आनी पवित्र सोबीन बरी फळां दिवंक ती बारी वावरूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणें करता हांव तुका. आमच्यो खासगी गोडसो आतां आमी करुया. मोगाळा बापा, तुजेर पातयेवन आमची थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. बाबार्थान केल्ली मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी ह्या प्राचीन काळान तूं आमकां फावो करताय ती कृपा आनी संदी घेवन वायट जिवीत पयसावूंक आनी बरी फळां उत्पन्न करूंक आमकां आशिर्वादान भर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उतारपणांनो उडोवे ठेयता. ऋतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो हुंडो. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेजोयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवण. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें बली हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन देवा सगळ्याच्या दोयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन आमा पातकांचेर तुजी करुणायेची दिश्ट काड आनी आमचेच पातकाचें बोगसणें आमी मागतना आमच्या भाव भयणीचें आमचेर केल्लें गुन्यांव खुशेन
बोगसूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सकाळी आनी सोबताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पापकी सोयम आमी दोमान दवरतले हांव अशें आमचे मस्तीचेर आमी सोयत व्हरतले हांव. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातले हांव आनी आमकांच उणें करून घरचे वतान आदार दिवंक पावतले हांव. हे परी आमचे सोडपणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून आनी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. सावती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरा. Bawartaso good purgotuya Somya Jesu Tuje moron Ami somorom tau Tuje punor Chivon pon Ami purgotau Tuja Somia Jesu ami odrektau tuja yeniak Somia Jesu ami odrektau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंकार तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेजता
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सदैव आखे पृथ्वीचेर विस्तार लोलय तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें कोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागेवन धरून दिता आनी सत्काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणुया आमच्या बापा सोडगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सोडणीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिसता आनी तुजे कुशे परबणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं एकामेकांक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रोगताची मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता ती आमचे जोडटी आनी खास आडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोदशिल्लो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये
Chema Sukhorekan Sakun Poleyad Gorsan Kal Sakdum Chagliatan Bagoyat Mocharotan Amche Kali Sotrekta Jesu tu kaureta Tu jimat poroitasa Tu kagyun koshi sata Sorput Vedara Anikakut Karadeva Tu Samok Soklerosnikan Sogla Sagat Pavoital संसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरिनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी साव आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया दयाळ बाबा देवीक जिविताचें जेवण आमी घेतलां आनी ह्या संवसारांत आसतनाच सुरगींच्या हुंड्यान आमी दादोशी जाल्या तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळें तें देवीक जिवीत मोगाच्या कोन्यांनी सुफळ जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं सगळे स्पोर तुमचे सवे आसूं सोलपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आमच्या घरान सायबाये तुज्या आसऱ्यान आमकां घे आमा पापया मोदें राव सगळ्यांक गोरसांक आमच्या पाव आमचेर बेसांव तुजें घाल आनी आमचो कोर सांबाळ चोलोय तुजे कुचे काल आतां आनी सदां काल मोगल भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन